मायकल इंटरफियर जाता आमचे विलेजी ही कॉन्स्टिट्युएन्सी ताचे बायलेची ताच्यान इंटरफियर जावंक जायना. आमी कितें केलां तें हांगासर आमी करूंक ना पूण बिल्डरांनी केलां ते थ्रू द पंचायत. Of course, he's regarding for what, Nazar? Because he is widening the road, or work order दाखवना म्हणून, or the वर्क ऑर्डर दाखयना म्हणून आनी तो बेश्टी ऑर्डर नासता तर कशें रोड वायडन करूं येता म्हाका सांगा. वर्क ऑर्डर जाय न्हय, कितें करतलो जाल्यार ऑर्डर जाय. ऑर्डर नासतना तो कशें रोड वायडन करतलो. आनी दुसरें म्हणल्यार ताका परमिशन घेनासतना घर मोडूंक जायना, कोणाचें दुरीग मोडूंक जायना. इट्स अ ट्रेसपस. You can be taken. We are going to take him to court. That is definite. As we have taken him, we are going to take him. That we are not going to. Another thing, work order दाखयली जाल्यार वर्क ऑर्डर ना त्याच्या कडेन कितें दाखयतलो वर्क ऑर्डर ना म्हणून. तो खाली दाखोवंक सोदता पण ती दादागिरी will not help. We are not elected you all to do all this destruction. We have elected you all to take care of the villages, not to destroy. This is a heritage, whatever's left, so you cannot destroy. हो आमचो लीडर म्हणून समजता, पण हो लीडर हो फक्त भाड्याचा लीडर जाल्लो आसा सगळ्यांचो. हे दुःख दिसता. तो हांव उलयता म्हणटा मातशें राग येता म्हाजेर, आनी तो सगळ्यांक सांगता म्हणजे हाजेर म्हजो फ्रेंडूय म्हणटा तो. हांव फ्रेंडूच तेजो, हांव कोणाचो दुस्मान न्ही. पण जे कितें आमच्या शिवोले गोंयच्या लोकांक करतले किंवा आसगांवकारांक करतले, शिवोले करतले किंवा ते अंजुनकारांक करतले, तेन्ना आमी उबे जातले आनी उबे रावन हेका फातोरपाचें धरून हे इतली ताकद आमची दवरपाची गरज आसा. हांव परत एकदा मिडियाकडसून मेसेज दिता तेका मायकल लोबोक, तुजो परत अशें करची, शेवटी तुका फातरपाचेंच आमी. आनी हांव ते पीआयकू सांगतलो, कायदो हातीन घेता म्हणून आमी, कारण आमकां एक घेवचोच पडटलो. मायकल कोरीत आहा आनी पुलीस ओगी आहा. सो म्हाका दिसता खंयचो तरी ह्या तुमच्या कावजाक तोपोंक जाय. जोरी तर तुम्ही खरेंच यू आर द मॅन इन युनिफॉर्म टू सेफगार्ड लॉ, खंयचो तरी तुमच्या कावजाक तोपोंक जाय की प्रेस पासून आमकां पेटयता म्हणून. आसगांव वाठारात बेकायदो रस्तो रुंदीकरण प्रकल्प प्रस्तावित जाल्ल्यान वातावरण बरेच खुबळ्ळा. थळाव्यांचो सल्लो घेनासतना तांणी हे पाऊल उबारिल्ल्यान थळाव्यांक हुस्को निर्माण जाला. तशेंच वर्क ऑर्डर नासतना लोकांचे दुरीग मोडून विकास करपाचेर तांणी खर तिडक उक्तायली. मुखेल म्हळ्यार मायकल लोबन हातूंत हस्तक्षेप केल्ल्यान वातावरण बरेच तापड जाला. नंबर प्लेट नाशिल्ली जेसीबीचो वापर हे कामाक करतात खंय. हे घडणुके फाटल्यान मायकल लोबोचो हात आशिल्ल्यान थळाव्यांनी उतरांचो फार पेटयत ताका उजरावन काडले. फकत रस्त्याविशीं न्हय, तातूंत आमची निवासस्थानां, सांस्कृतीक दायज, झाडां आनी आमच्या गांवाचे सार हांचो संबंद आसा. विकासाच्या नांवान जावपी ह्या बेकायदेशीर कामांचो थेट परिणाम लोकांक जावपाचो आसा. ताकतिकेन कारवाई केली ना जाल्यार आमी सांबाळटात तो आसगांव वगडावपाचो धोको आमकांच भोगचो पडटलो हाची भिरांत थळाव्यांनी उक्तायली. आमी कशेच ओगी रावचे नात, थळाव्यांनी एल्गार केला. म्हाका दिसता एक जनावर तरी बरें आसतलें. खरी खबर सांगता ताका जनावरांक लज आसता पूण हेंकां काय ते कळ्ळें न्ही. कित्याक सांगता तुमकां, हो MLA, देर इज वन कॉन्स्टिट्यूशन वी गॉट. वी हॅव follow the natural justice, we have to follow the article, all this we have to follow. But he is a 3 times MLA, he does not know how to deal with the people. This is the reason, because only ego problem आणि पैसा प्रॉब्लेम. जर तर गव्हर्नमेंटान वर्क ऑर्डर सरान सांगला वर्क ऑर्डर जर दिली जाल्यार आमी काय करू शकना. आमी जे कितें आसा ते करचेच पडटले. पण हेची जर गुंडागिरी आनी दादागिरी करीत जाल्यार हांव सरळ सांगता तुमकां, सगळ्यांनी उठपाचें आनी त्या जेसीबीचेर सगळे हेचेर फातर मारपाचें धरून ही तपास करीत जर असा जाल्यार आमी खरोखरच आमी हे करतले. तपास हांव पीआयक सांगतलो की सगळे जाण उठपाचे आनी फातर मारपाक सुरवात करपाची धरून ओगी रावपाचें ना हेंकां. कित्याक हेंकां जेन्ना जे दिसा जेसीबीचा नंबरूच ना, त्या जेसीबीचा नंबर, जेसीबीचे खरो नंबर आसा नंबरूच ना. हे कितें तूं कितें गुंडा करून समजता काय स्वताक आपल्याक. To the violator of demolishing illegal structures within 15 days, okay, from the receipt of notice, failing which is the Sarpanch Secretary of the Panchayat shall cause to remove such illegal construction within 15 days, okay, thereafter. Anjit suggested that we have to file the case in the court. I feel we should collect the evidence and not delay anymore. Exactly, that's a good point. त्याच्याकडे ऑर्डर किती आला न्हू, त्याच्याकडे ऑर्डर आसा ते हॉटमिक्स करपाचे आणि त्याच्यावर काय ना त्याच्या ऑर्डर. त्याच्याकडे जी ऑर्डर आहा पळय ती हरली एक तुमकां सांगता, हांगा आमी डिस्कशनाक हंड्रेड ऑफ डिस्कशन करून फायदो ना. ती स्लोगन्स काय फायदो ना. कम टू द पॉइंट. पॉइंट इज दॅट
we have to collect the documents what he has. Okay, ते एक झाले. सेकंडली म्हटल्यार जे कोणाचे मोडल्या पळय तांकां फर्स्ट तांकां कॉन्फिडन्स हाडून घालता. कित्याक जेन्ना आमी जेन्ना तांकां परमिशन आसना आमकां कोणाक कॉल येयला त्या सेम राती की हो 12 दिसांचं काम करता म्हणून आनी तेजे स्टेटमेंट येतले की कॉपेन मोडून ना हे मोडून ना ते मोडून ना सोड ते आमकां नाका बाकीचे XYZ. ताका सांगलें तो वॉल मोडटा आनी हांगा तसोच बांदता म्हणून मायकलो पण सांगलें. ओके, आणि मागीर म्हणलो ताका मोडलो बिडलो तो आनी आतां म्हणून आपूण तो वॉल मायना 1 मिटर भितर जा म्हणटा. ताका सांगता तो 1 मिटर भितर तूं जर म्हाका 1 मिटर दी ना जाल्यार आपूण 3 मिटर भितर येता आनी तुज्या घरा देगी वॉल बांदता म्हणजे रोड एक रूम घेता म्हणटा. सो दिस इज द दादागिरी. तो वर्क ऑर्डर घेनासतना तो म्हणटा आपल्याच्यान मोडूंक जाता. ताका लोकांनी विचारलें तूं कशें मोडटाय तो सांगता आपल्याच्यान मोड येता पूण ताका रायट ना. त्या पासून आमी सगळीं हांगा एकठांय जाल्यार प्रोटेस्ट करपाक की ताच्यान आतलाय नजो आमच्या गांवांक म्हणून तो होल अँड सोल न्हय. ताका आमी निवडून हाडूंक ना, ताचे बायलेक निवडून हाडल्या. डेव्हलपमेंट रस्ते मोडून लोकांची दुर्गा मोडून डेव्हलपमेंट जायना. डेव्हलपमेंट म्हणल्यार ते दुसरें, हे डेव्हलपमेंट न्हय म्हणून आमी हाचेर निशेध मारता की ताणें हांगा इंटरफियर जावचें न्हय. मागीर आमी लॉ आमच्या हातान घेतले. The meeting was called today because we saw whatever problem was happening in Anjuna yesterday or 2 days back. Demolishing is going on unnecessarily. Unnecessarily road widening is going on. But without any work order, nothing, the work is being done. And it's being very, very destructive. We don't want the same thing to happen in Asagam. So for this reason, we have called for a meeting of all the villagers to take a decision what is to be done, how to go about it. So now we are forming a committee and we want to proceed further to see what and the way we can stop it. Because whatever is happening is not being done illegally, is not being done legally. It has to be done legally. Whatever you have to have some work order or something to do. The JCB is working without any number plate, work permit. And I have a feeling that the JCB that is being used for this is the one which is used for widening, not used for underground cabling. That same JCB is being used for this work, which is wrong. We should use a separate JCB for doing this work, not the JCB which is used for underground cabling. And recently we have noticed also that there is no number plate on the JCB. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर.